भुरग्यानो, माये मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक. कशीं आसात तुमी? जायतो काळ जालो आमी दोतोनीच्या वर्गान सांगाता जमून शिकवण घेतल्यार न्हय. पूण देवाचे कृपेन आमी सोशल मिडिया वरवीं एकामेका ताईं संबंद दवरूंक शकता. कितली खुशालकायेची गजाल न्हय ही. देव काकलुतसार आमकां केन्नाच निराशेस आणिना. कसलेय संकोश्ट आमचेर येवं, देवाचेर आमचो भावार्थ थीर आसूंक जाय. देव आमचे लागींच आसा आनी आमच्या दर एक जिविताचे कठीण परिस्थितीन आमकां सांगात दिता. होय न्ही भुरग्यानो? जेजून आमकां सांगलां, तुमकां कितें गरज तें तुमी देवा लागीं मागचे आदींच तुमचो बाप जाणो. तर ह्या आमच्या मोगाल बापा लागीं आमी थोडो वेळ मागण्यांत सारुया. सगल्यांनी हात जोडचे आनी दोळे धांपून मागण्यांत वांटो घेवंक तयार जावचे. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाला बापा, तुवें हो सोबीत संवसार रचला आनी आमकां तुजी भुरगीं जावन तुज्या पुता वरवीं फावो केल्यात. दर दिसा तूं आमकां राखताय, सांबाळताय, आमच्या गरजांनी आमकां पावताय. ह्या खातीर तुका आमी काळजांत थावन दिनवासता. तुजी दया आमचेर सदांच आसूं आनी आमी होच तुजो मोग आनी दया आमच्या घराब्यांत, शेजाऱ्यांत, इश्टांक आनी आमच्या संबंदांत येतल्या जण एकल्या ताईं वांटूंक पावूं म्हूण तुजे लागीं खालतेकायेन मागता. आयच्या दोतोनीच्या शिकवणेंतल्यान आमी तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान ओदीक वाडोवंक आमकां फावो कर. हें सोगोट आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Have you ever tried to measure just one sin, seeking forgiveness when your heart knows within? Our God will not judge us how big or how small when He looks at Calvary's blood to cover it all. Oh, the blood covered it all. Love has no boundaries since it paid it full. Jesus knew in the beginning that man would surely fall. I'm glad the Savior's precious blood covered it all. Try to imagine how this miracle took place. Love beyond measure, our God's amazing grace. Sometimes we grow weary, we might stumble and fall. Just one drop of His precious blood covered it all. Oh,
आमच्या पाठाचे नाव जावन आसा पोवीन जेवणाच्या बोलान आमी आमच्या भावा भयणाचो मोग करता. आता आमी सगळीं जुवांवाचें शुभ वर्तमान उक्तें करुया. जुवांवाचो आवेसवोर 13 वोड्यो 34 ते 35. जेजू म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार हाचे वयल्यान तुमी म्हजे शीस म्हूण सगळ्या मनशांक कळटलें. देवाचे उतर हे. देवाचे ओड उपकार. आयकलें तुमी भुरग्यानो? जेजू कितें सांगता तो? एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार जेजू म्हणटा हाचे वयल्यान आमी ताचे शीस म्हूण गमून येतले. पवित्र स्नाना दिसा आमी देवाची भुरगीं जाल्या, खबर आसा न्हय तुमकां? आनी तशेंच आमी एकामेकाची भाव भयण जाल्या. आमी सगळीं देवाची भुरगीं आनी जेजूची आनी एकामेकाची भाव भयण कशी जिवंक सोदता न्हय? जेजूच्या एकवटान रावून आमच्यान देवाचो तसोच एकामेकाचो मोग करूंक जाता. आनी हो एकवट पवित्र मिसाचे बेटेन जाता. पवित्र मिसाचे बेटेन उणो खावून आमी जेजूक एकवट्टा. आमचे वरवीं जेजू दुसऱ्यांक बरें करूंक सोदता. आमकां अशेंच कितें जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान मेळटा तें आमी आतां आयकुया. जॉन 15 वोल्यो 13 ते 14. कोणे जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग कोणाक ना. म्हज्या आज्ञा प्रमाणे तुमी चलशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. देवाचे उतर हे. देवाचे ओड उपकार. आतां जेजू कितें सांगता? जर आमी ताच्या आज्ञा प्रमाणे चललीं जाल्यार तो आमकां ताची इश्ट म्हणटा. जेजूची आज्ञा ही एकामेकाचो मोग करात. आनी एकामेकाचो मोग आमी कशी करतले? थोडे एग्जाम्पल हांव तुमकां दिता, आयकात हां. आमच्या घराब्यांत एकामेकाचे गरजेक पावून, ल्हानांक तशेंच वडिलांक आदार दिवन, सगल्यांक सदांच बरी उतरां दिवन, दुसऱ्याच्या हुस्क्यान जिवन, दुसऱ्याच्या गरजान सदांच पावूंक, आमकां कोण वायट करता तेन्ना तांकां बोगसूंक, आनी हेर जायते तरेन आमकां एकामेकाचो मोग आसा म्हूण दाखोवंक येता. पूण हें सगळें करूंक सोंपें न्हय. पूण जेजू आमचो इश्ट आमच्या सांगाता आसत तर आमकां हें सगळें करूंक सारकें सोंपें पडटा. त्याच खातीर पवित्र मिसाचे बेटेन आमी जेजूक शेवता तेन्ना आमच्या काळजान तो रावूंक येता. आनी आमच्या काळजान आसलोल्यान तो आमच्या जिवितान आमकां सगळें बरें करूंक आदार आनी बोल दिता. तर ह्याच पासत आमी सदांच पवित्र मिसाचे बेटेन वांटो घेवन ताका शेवूंक फावो. तुमच्या पयल्या पुण्यवार दिसा जेजूक तुमी पयलेच पावट काळजान शेवतले. आनी जेजू एक बरो इश्ट कसो तुमच्या सांगाता तुमच्या काळजान जियेतलो. आमी
आमच्या बऱ्या करण्या उद्देशी जेजूची इश्ट म्हूण दाखोवंक जाय. हांव समजता तुमी हे सगळे आयकून आनी समजून खुशाल जाल्यात म्हूण. आतां तुमकां एक सांताचो व्हिडिओ दाखयता. सारके भाशेन आयकोयात आनी पळयात हां. सेंट डॉमिनिक सावियो. केन्ना आयकलां तुमी ताची खबर? 14 वर्साचे पिरायेर तो हो संवसार सोडून गेलो आनी ताका पापसाहेबान सांताचें मान दिलें. चीत दिवन पळोवया. Saint Dominic Savio was born in Italy in April 1942 to a God-fearing and prayerful family. As a child, he used to help his mother around the house, welcome father at home, and by age 4, he was able to pray all by himself. He would also remind others to pray. He would unfailingly say the grace before meals. He used to go to church regularly, and even if the church was closed, he would kneel outside and pray. In school, he performed well. He would never join the other boys in doing something that he believed to be wrong, and he would explain why he thought a particular deed was wrong. He asked to receive his first Holy Communion at age 7, though it was customary for children at his time to receive the first Holy Communion at age 12. Dominic said the day of his first Holy Communion was the happiest day of his life. On the day that he received his first Holy Communion, he wrote 4 promises on his book. Those promises were, I will go for confession as many times as possible. I shall take the Holy Communion during every Mass. I will keep the Holy Sundays and feast days in a special manner. My friend shall be Jesus and Mary. I will die rather than sin. In October 1854, Dominic expressed his wish to become a priest to Father Bosco. He joined and studied under Father Bosco. He would listen to their talks and sermons and would ask for clarification on points he would not understand. He was obedient to his teachers. Dominic would say, I can't do big things, but I want everything to be for the glory of God. Dominic died at a very young age of 14 years. He is the saint of choir boys and young criminals. His feast is celebrated on March 9th. कितलो देवाच्या मोगान बोल्लोलो सांत न्हय हो. जेजूक आनी सायबीण मांयक आपली इश्ट म्हणटा. कसलेच परिस्थितीन तो पातक करूंक सोदिना. जिवीत भर तो देवाचे मोगान लासता. आमी सगळीं ह्या सांता परी जावंक सदांच वावरूंक जाय. ओके, आतां तुमच्या अभ्यास पुस्तकार एक ल्हानसो अभ्यास तुमकां दिता. पयले स्वातेर जुआंवाचें शुभ वर्तमान चॅप्टर 15 वोल 12 ही वोल तुमच्या अभ्यास पुस्तकात बरोवन दवरात. आनी दुसरो प्रश्न, आमच्यान एकामेकाचो कशे तरेन मोग करूंक जाता ते तुमच्या उतरांनी बरोयात. सोर शेवटाक ल्हानशे मागणे बापाक उबारया. सगळीं हात जोडात. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाला बापा, तुवें आमकां मिसाचे बेटे वरवीं केदें व्हडलें देणें दिलां.
तुज्या पुता जेजूक आमच्या काळजान शेवून आमी संवसाराक मोगाची हातयारां जातात म्हूण आमी समजल्या. ह्या व्हड देण्या पासत आमी तुका काळजान थावन दिनवासता. तुजी खोरी भुरगीं आनी जेजूची पाटलावदारां म्हूण संवसार आमकां ओळखूं. कोरोना व्हायरसाचे पिडेन आमी निराशी जावना जावंक, पूण तुज्या आदारान हे पिडेंतले सुरक्षीत भायर सरूंक आमकां तुजी कृपा दी. तुजेशी मेर नासलोल्या मोगा पासत आमी तुका दिनवासता. तुज्या मोगाच्या आसन्यान आमचें जिवीत आमी फोलाबरीत करूंक पावूं. सर्वेस्परा ही मागणी आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन.